पाटी ताचे उपदेश पाळण ताका मानवता तसले आमी करता जाल्यार परतून सांगता न्ही ताचे उपदेश पण ताका मानवता ते आमी करता जाल्यार जे कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमकां मेळटले सवार जाणां कित्याक मेळना आतां पळया न्ही प्रॅक्टिकली पळया जे म्हाका मानवता तें तुमी केल्यार म्हणजे तावन तुमकां आदार मेळटा की ना तुमच्या आवय बापायक मानवता तें तुमी केल्यार तुमच्या आवय बापायतान तुमकां आदार मेळटा की ना आतां गोवाक कितें मानवता बायलेन केल्यार गोवातावन कितें जाय हें बायलेक मेळटा की ना तशेंच बायले की गोवातावन गोवा की बायले येता न्ही गोवान बायलेची बरी सेवा केल्यार न्ही बायल येतावन बरें बरें रांदून बेगिनी तो बरें केलां म्हणून न्ही बरें नातल्यार बरें रांदलें म्हणटा न्हू आनी एपटी बरें रांदूंक उत्तेजन मेळटा की ना हें कळ्ळें शी म्हळ्यार परतून बरें रांदता ते जाल्यार का ना जाल्यार पोटाक व्हडलो आयकला न्ही तुमी पळया न्ही गे भाव भयणी आमकां बरें कळटा हाका मानवल्यार ताका मानवल्यार ताजे तन हाजे तन हांचे तन तांचे तन आमकां हांगा देवाची उतर सांगता देवाक मानवता तें तुवें केल्यार ताजो आशिर्वाद तुमकां सदांच लाभता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय आनी देवाक कितें मानवता देवाक कितें मानवता एक आमी देवाक वळखताले आनी ताच्या पुता जेजूक आमी स्विकार केल्ले मात्र ताजे उपादेश पाळिल्ले आनी ताजे उपादेश पाळून कितें ताका मानवता तें आमी केल्ल्या वेळार आनी कितें ताका मानवता हांगा बरयलें एकामेकाचो तितून तें सांगलें न्ही एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जुआं सुवांजेला 15 आनी वळू 12 जॉन 15:12 कितें म्हणटा हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय तितलेंच जेजून कसो तुजो म्हजो आमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आनी हांगा देवाचे उतर सांगता आमी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वेळार आमी देवाक मानवता ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता कितलें व्हडलें भाग पळया न्ही सरस्प्र देवान तुजे थंय जियेत जाल्यार आनी हांवें ताजे थंय जियेत जाल्यार कसो वाट ताजे उपादेश ताजे उतार